एक आयुर्वेदिक क्लिनिक म्हणजे नॅशनल हेल्थ क्लिनिक व्यायाम मुलांनी सकाळच्या तसेच तुम्ही खावपाची जाल्यार तुम्ही कितें करपाचें सकाळचें नाचण्याची खावपाचें दोनपारचें तुमी वन पावश रायस स्कुलांनी रायस कडी तशें आनी ओबीसी बाकीचे कांयच तर हेल्दी मेडिकल ऑफिसर कशें आसता पॅटर्न मिटींग पॅटर्न कसो म्हाका जाल्यार वन थ्रू आयुर्वेदीक म्हणजे कसो म्हाजे विश्वास सकाळचें खावपाचें तशेंच हांव हालींचे मुद्दामून तुमकां एग्जाम्पल सांगपाक सोदलें तें म्हणजे हांव अशेंच एक फ्री कॅम्प तेजे आतां चालू आसलें फ्री कॅम्प सो हांव फ्री कॅम्प घेवन सांकोड्या गेल्लें तर एक पेशंट आयलो म्हाज्या बऱ्याक मागीर हांवें म्हणलें किडनी फंक्शन टेस्ट करपाक पडटली म्हणून मागीर तो म्हणपालो रिपोर्ट केल्लो आसा म्हणपा लागलो मागीर हांवें म्हणलें कितलो आसतलो तुमचो क्रिएटिनीन म्हटलें किडनीक सूज कितली आसतली म्हटलें 1 पॉयंट कितली आसतली तो म्हणपालो ना 4.1 आसतली म्हणपा लागलो हांवें म्हणलें ना 1.4 आसतली ना म्हणपालो आनी पळयत जाल्यार तेजी खऱ्यांनीच पांयान सूज 4.1 आशिल्ली मागीर हांवें तो जनरल डॉक्टराक दाखयतालो सो हांवें ताका इमिजिएट रिफर केलें प्रायवेटान दॅट इज विक्टर हॉस्पिटल तो गव्हर्मेंटान नाका म्हणपालो सो हांवें ताका विक्टर हॉस्पिटलान रिफर केलें नॅफ्रोलॉजी स्पेशलिस्ट ताका त्या टायमार गरज आशिल्ली सो तशें तुमकां आमी हें करून दवरुपा ना की आयुर्वेदिकूच आमचे थ्रू ट्रीट करा अशें हांव हें करना बट हांव तुमचे कडेन एक विनंती करता की तुमी जाता तितकें नॅचरली ट्रीट जाय म्हणजे पयलीं आयुर्वेदीक हें करा मागीर तुमी जाता तितलें जनरल हें करपाक वचा तशेंच आतां आमच्या भाऊन एमर्जन्सी सेंटर ओपन केलां सो थंय तशेंच तुमकां हांव एक जस्ट एक सल्लो दितलें तें म्हणजे तुमकां समज दाव्या वटेच्यान हड्ड्याच्या दाव्या वटेच्यान समज दुखता समज एसिडिटी आसा त्याच बरोबर जाल्यार तुमी एसिडिटी म्हणून ओगी रावं नाकात तर तुमी इमिजिएट एमर्जन्सी दोतोरा फुड्यान चलात ECG काडात आनी मुखारची ट्रिटमेंट घेयात तशेंच तुमकां समज परत दिसांतल्यान 7-8 फावटी हिंचको येता जाल्यारूय तुमी ECG काडात आनी मुखारली ट्रिटमेंट घेयात आनी मुद्दामून सांगतलें तें म्हणजे तुमकां समज घुंवळ येता दोळे दुखता काळोख येता दोळ्यां कडेन जाल्यार तुमी दोळे चॅक करतलींच पूण त्याच बरोबर तुमी दोतोराचो सल्लो घेवन तुमी MRI करा एक प्लेन ब्रेन MRI तरी करून पळोवचो तुमी एक तुमकां नॉलेज आसची म्हणून हांव एक सांगता तुमकां तशेंच तुमकां जरी तुमी घरान जरी पडले आनी बेश्टे गूट आयले तकलेक जर तुमी ओगी रावनाका एक MRI प्लेन ब्रेनाचो MRI आसचो